फाटले कितले दीस जाले झेड.पी इलेक्शन उलयता फायनली आयज लास्ट डे कॅम्पेनिंगाचो येयलो आसा. ऑलमोस्ट लास्ट डे म्हणल्यार जाता. ऑलमोस्ट कहो आहा रिस्पॉन्स एकदम बरो आहा. कित्याक आनी आमी भोंवताय ते भाशेन आतां आमगेले दोनी वोट वयले ऑलमोस्ट आमगेले कॉन्स्टिट्युएन्सी काबार जाय दिली आनी हांगेले हेल्पान आमगेली तिगांय पांच हेंगेले हेल्पान म्हाका सारकें बऱ्याक पडलें. आमकां चलोन आनी वचपा पडना कित्याक चलोन तरी आमी भोंवली हो टायम आमकां पावपा न्हू आनी तेमी बरो हांदमाला आनी हे पाटी लोक अशें म्हणटा की काँग्रेसाकूच आमी वोट मारतली आनी रिस्पॉन्स इतलो बरो मेळ्ळा की आमी काम केलो तें लोक म्हणटा तुवें काम जायत केल्लें आनी म्हजेरय वयर तेमी जायत उलोवन हे आमकां हे पाटी काँग्रेसाक वोट मारतली. अशें की फाटली इतली वर्सां हिंगा झेड.पी इलेक्शन पळयत जाल्यार तुमी आशिल्ले आनी तेन्ना इंडिपेंडंट पूण हे फावट काँग्रेसूय बराबर आसा. डेफिनेटली भोंवला त्या प्रमाणे एडवांटेज मेळ्ळा. एडवांटेज सारकी बरी एडवांटेज आहा. गेलोले कडेन म्हणटाय ना बाबा आमी हे पाटी काँग्रेसाक हाडपाक जाय. कित्याक काँग्रेस हाडपाक जाय की लोक BJPचेर विटला. आज BJP तरी आमी पयली जाल्यार एक आमकां आतां दिसती पडटा खंयच्यान रेप केसो चोरयो रोडार दामोर गायना फोडा दोला आनी कोणा इलिगल लायसन्स दिताय आनी हेका लागून आमगेले लोक सारको काँग्रेसाक आहा. ओके. ही फावट तुवें यंग युथूय चड हिंगा कॅन्डिडेट म्हणून घातलेले आसा तेजेरूय कशें आसा लोकांचें एक्सपिरियन्स? ना तें आतां दुसरे वदान भोंवता तेकाय बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळा. ही फावट हिंगा यंग कॅन्डिडेटूय दिलेलो आसा तुवें सो लोकांचे तेजे वयर कितें व्यू आहा? हांव थोडेशे वोट तेजेय बारा गेल्लो. हांव काल सालजोरा मारला लोकां गेलो इतलो बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळा की लोक म्हणटाय अशें करून युथाकूच मुखार वचपा जाय. कित्याक लोक आतां अशें म्हणटा की हे पयलीं पळय आहले तेंचेर लोक सगळो बेजार जाला. तेच दिसती पडटात आनी एक अशें जाता की तें आयकनाय. हे काँग्रेसा येताय तेशी वयताय तेजेर लोक मातशें हें जाला पूण आतां लोक कितें म्हणटा असले यंग येवपा जाय पॉलिटिक्सांक आनी तेमी मुखार वचपा जाय. तेकाय बरो रिस्पॉन्स मेळटा आनी लोक हे पाटी कळटा सगळो काँग्रेसा आहा म्हूण. सो नो डावट तुमकां कॉन्फिडन्स आसा? या आमकां सामकें सारकें लोकांचे उलयत ते भाशेन कळ्ळां. ही आमगेली एक्स पांचां सगळीं तीं बरी भोंवताय तेंकाय बरो रिस्पॉन्स दिला की हे पाटी वोट काँग्रेस मारतली आनी आमगेली जी नावेलीची सीट आहा ती हे पाटी काँग्रेस निवडून येतलें. थँक्यू.